टुरिझम इंडस्ट्रीन गोंय कंजेस्टेड जाल्ल्यान सिंधुदुर्गाक उदरगतीक वाव आसा। कोकणातल्या प्रकल्पांचो फायदो घेवचो असो महाराष्ट्राचो सीएम फडणवीसान सल्लो दिला। गोंय ते मुंबय 4 लेन हायवेच्या भूमिपूजनाक तो उलयलो। हो प्रकल्प बाळासाहेबाचे सपन ते साकार जाल्ल्यान कोकणाक ताचो फायदो जातलो म्हण केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरी उलयलो। कार्यावळ कुडाळ सिंधुदुर्गात जाली। गोवा मुंबय 4 लेन हायवेचे कार्यावळीक केंद्रीय येरादारी मंत्री, हेर केंद्रीय मंत्री, महाराष्ट्राचो सीएम, सिंधुदुर्गातले आमदार मंत्री आशिल्ले। हायवे एक्सपान्शनाच्या ह्या प्रोजेक्टात कोकण पॅकेजी खातीर सुमार 39,500 रुपयांचो निधी मंजूर केला। जसं गोव्यापर्यंत 11 पॅकेजेस आहेत, तसं महाराष्ट्र सीमेनंतर गोव्यापर्यंत देखील 5 पॅकेजेस आहेत आणि एक कर्नाटकच्या बॉर्डर पर्यंत। आणि आज टोटल रस्त्यावर 18,000 कोटी रुपये आम्ही खर्च करणार आहे। 18,000 कोटी। आणि त्यामुळे कोकणातल्या पर्यटनाकरता विशेष रूपाने खूप मोठं महत्त्व प्राप्त होणार आहे। मुंबईकडून देखील पर्यटक येणार आहेत आणि कर्नाटकच्या भागातून देखील पर्यटक येणार आहेत। मी आता मुख्यमंत्र्यांना सुचवलं की गोव्यामध्ये फार कंजेशन झालेलं आहे। गोव्यामध्ये रोज 89 विमानं येतात आणि मुख्यमंत्र्यांनी मला आताच सांगितलं की सिंधुदुर्ग जिल्ह्याच्या विमानतळाचं काम या वर्षात कुठल्याही परिस्थितीत पूर्ण होणार आहे। आणि हे जर काम पूर्ण झालं तर मला विश्वास आहे की गोव्याचंही महत्त्व आहे। काही मी गोव्याच्या विरोधात नाही आहे, पण गोव्यापेक्षा ग्रीन एन्व्हायरमेंट म्हणून सिंधुदुर्ग जिल्ह्याला जागतिक स्तरावर जास्त महत्त्व मिळेल एवढी ताकद याच्यामध्ये आहे। आणि म्हणून पुन्हा एकदा पर्यावरणाचा समतोल राखून या रस्त्यावर विकास कसा होईल, कारण टुरिझम या क्षेत्रामध्ये 49% जी इन्व्हेस्टमेंट आहे ती रोजगाराच्या निर्मिती करता खर्च होते। आणि हे जर पर्यटनाचं स्थान आपलं गोव्यासारखं विकसित झाला, सिंधुदुर्ग जिल्हा, कोकण, रत्नागिरी, तर मला विश्वास आहे की आपल्या इथल्या भूमिपुत्रांना मुंबईला रोजगार करण्याकरता जावं लागणार नाही, त्यापेक्षा चांगला रोजगार त्यांना कोकणात मिळाल्याशिवाय राहणार नाही एवढी ताकद कोकणामध्ये आहे। गोय आता कंजेस्टेड झाला। सिंधुदुर्गात चिपी विमानतळ आणि हेर प्रकल्प येतात। सिंधुदुर्गात पर्यटनाक मोठो वाव असा म्हणून मुख्यमंत्री फडणवीस उलयलो। आपण जर गोव्याचा विचार केला आणि आमच्या सिंधुदुर्गचा विचार केला तर आज गोव्यापेक्षा चांगला निसर्ग, गोव्यापेक्षा चांगला समुद्र आमच्या सिंधुदुर्गला आहे, आमच्या रत्नागिरीला आहे। केवळ त्याला तशा प्रकारच्या व्यवस्था उभ्या करून त्याला मार्केट करण्याची आवश्यकता आहे। पण महाराष्ट्राचा मुख्यमंत्री म्हणून आपल्याला हा शब्द देतो की महाराष्ट्रातलं सरकार कोकणाच्या पाठीमागे अत्यंत खंबीरपणे उभं राहील आणि कोकणाचं परिवर्तन, कोकणाचा विकास आणि कोकणाच्या पर्यटनाला चालना देण्याकरता ज्या ज्या गोष्टी करण्याची आवश्यकता असेल त्या सर्व गोष्टी महाराष्ट्र सरकारच्या वतीनं केल्या जातील। आणि होणारे नक्की याचं कारण असं की तुम्ही मला आजही आठवतंय की मुंबईमध्ये 55 उड्डाण पूल आपण आपली सत्ता असताना, आपलं सरकार असतानाच त्यातले बहुतेक सगळे पूर्ण झाले होते। मुंबई पुणे रस्ता सुद्धा जवळपास आपण पूर्ण करत आणलाच होता, तो झालाच। पण ज्या वेगाने तुम्ही काम करता त्याच्याबद्दल मला असं वाटतं कदाचित मंत्रिमंडळामध्ये सर्वात वेगाने काम करणारे एकमेव मंत्री म्हणून तुमचं नाव घेतलं तरी ते काय वावगं ठरणार नाही। पर्यटनाबद्दल तुम्ही जे बोललात, मला असं वाटतं सगळ्यात महत्त्वाचं म्हणजे एक छान समुद्र किनारा तर लाभलेला आहेच, पण त्याचबरोबरीने अतिशय महत्त्वाचं म्हणजे आपल्या छत्रपतींचे किल्ले, सिंधुदुर्ग आहे, विजयदुर्ग आहे, जे कदाचित इतर राज्यांमध्ये नसतील। त्या छत्रपतींचे किल्ले ही माझ्या कोकणाची, माझ्या सिंधुदुर्गाची केवढी मोठी ओळख आहे। ज्या छत्रपतीने स्वतःच्या देखरेखीखाली सिंधुदुर्ग बांधला, तो सिंधुदुर्ग आता या सगळ्या मोठ्या रस्त्यांमुळे, होणाऱ्या एअरपोर्टमुळे, तुम्ही पाण्यावरनं गाड्या काय चालवणार आहात, काय करणार आहात, हे सगळं तुम्ही जे काय सांगितलं हे झाल्यानंतर मला स्वतःला खात्री आहे की कोकण हे देशातलंच नव्हे तर जगातलं पर्यटनातलं सगळ्यात नंबर 1चं मोठं केंद्र झाल्याशिवाय राहणार। इतले मजगती एकाच माटवात भाजप, शिवसेना आणि नारायण राणेचे कार्यकर्ते कार्यावळी पहिली घोषणा दिवंक लागिल्ल्यान मातसो वाद जालो। पुलीस मदीं पडिल्ल्यान तिगांचे समर्थक मातशे ओगी रावले, पूण परत घोषणा सुरू जाल्यो। उपरांत राणे समर्थक आणि पुलिसांचो वाद जाले उपरांत राणे समर्थकांक पुलिसांनी ताब्यात घेतले। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट।
भलायकी मंत्र्यान लोकांच्या जिवाकडेन खेळचे न्हय. हॉस्पिसियोचेर सामकी आडनदर जाल्या ताजी दुरुस्ती अशक्यच. दक्षिण गोंयच्या लोकांक बेगीन जिल्लो हॉस्पिटल दिवचे म्हण दिगंबर कामतीन मागणी केल्या. हॉस्पिटलाचो एक भाग कोसळून एक बायल जखमी जाल्ली. मडगांवच्या आमदारान वचून हॉस्पिटलाचे इन्स्पेक्शन केले. नवी बिल्डिंग 6 वर्सां जाली तरी पुराय जायना म्हण कामतीन बीजेपी सरकाराचेर फोग काडलो. हॉस्पिसियोचे हे रेलिंग कोसळून एक बायल जखमी जाल्ली. मडगांवच्या आमदारान हॉस्पिसियोत वचून इन्स्पेक्शन केले. हॉस्पिटलाची परिस्थिती सामकी बाबत जाल्या. बिल्डिंगेचेर पुराय आडनदर जाल्ल्यान थंय दुरुस्तीक आनीक स्कोप उरिल्लो ना म्हूण आमदार उलयता. हांगा कंडिशन पळय जाल्यार हांव जें सांगतालो की हॉस्पिसियोची बिल्डिंग ही हेरिटेज बिल्डिंग, हांगा रिपेर करपाक आनी कितें चेंजीस करपाक स्कोप ना. आनी म्हणून हांव चीफ मिनिस्टर आसतना अत्यंत सगळ्या दक्षिण गोंयच्या लोकांक बरें जावचें म्हणून आरोग्याच्या दृश्टींतल्यान एक फूल फ्लॅज डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचें काम आमी चालू केलें. गेल्लीं 5 वर्सां तें काम जशें आशिल्लें तशेंच आसा. इलेक्शनाच्या थोडे दीस पयलीं ताजेर थोडो पेंट मारपाचो प्रयत्न जालो. हांव नकळो कित्या खातीर, भितरलें काम कांयच जावना आनी ताणें डिसेंबरांत तें चालू करता म्हणून. भितरलें काम कांयच जावना, फक्त भायल्यान पेंट मारपाचो जाला. आनी आजूय म्हाका दिसता तें हॉस्पिटल जर बेगीन जालें ना जाल्यार अश्यो दुर्घटना ह्या हॉस्पिसे भितर आनीकय चड घडटल्यो. कारण आतां आमी जें पळयलां 3rd फ्लोराचेर आतां पळय जें पळयलां तें कॉलम पडपाक शकता, ताजे बीम पडपाक शकता, ताजे रेलिंगां पडपाक शकता. हांव हेल्थ मिनिस्टराक पळयतलो, ताबडतोब येवन ताणें पळोवचें. आनी म्हाका दिसता आनी पडचे पेक्षा तांणी स्वता जावन जर तें डिमॉलिश केलें हें डेंजरस पोर्शन आहा तें, जाल्यार इट वील बी मोर हेल्पफूल अशें म्हाका दिसता. जिल्लो हॉस्पिटलाचें काम 6 वर्सां जाली पुराय जायना म्हूण मडगांवच्या आमदारान सरकाराचेर फोग काडलो. 2012 तें हॉस्पिटल स्ट्रक्चर जावन रेडी आशिल्लें. 2012 आज 2017 जाली, म्हणजे 6 वर्सां तें हॉस्पिटलाक कंप्लीट करपाक वचून 6 वर्सां जालीं आनी कितें आनी 1 वर्स जाय म्हणून. हांव नकळो भितर ताणें कितें काम केल्लें म्हाका कांय दिसना. म्हाका दिसता तें फक्त भायर काम चालू आहा. तो व्हायट वॉश पयलीं कित्याक मारलो तेंय म्हाका समजना. कित्याक व्हायट वॉश म्हणटा तो निमाणें मारप, सगळें कंप्लीट जातकीर मागीर पेंटींग स्टार्ट करता. पूण तें गेल्ले इलेक्शनाचे पयलीं व्हायट वॉश मारिल्लें कदाचित दाखोवपाक सोदताले आसतले ते कदाचित तें इलेक्शनाचे पयलीं हॉस्पिटल चालू जाता. प्रुडंटा खातीर मडगांवच्यान सावयो डायस. जिल्लो पंचायती बरखास्त करचे परस गोंयच्या आमदारांचोच आंकडो 40 वयल्यान 30चेर हाडचो म्हूण दक्षिण गोंयच्या झेडपींनी मागणी केल्या. जिल्लो पंचायती बरखास्त करपाच्या मागणेक दक्षिण गोंयच्या झेडपी अध्यक्ष नवनाथ नायकान खर विरोध केला. पंचायत मंत्री माविनान झेडपी बरखास्त करपाक हरकत ना म्हण केल्लें वक्तव्य तांकां कोंत्र गेलां. ठराव घेतलो की जिल्हा पंचायती जर पावर दिनात जाल्यार जिल्हा पंचायत बरखास्त करची अशी तेंची मनाची ताणें उलयलो. आनी हांगा बाकीचे जे मेंबर आसलेले तांकांय तें पडलें. म्हणजे सरकाराक आमच्या एक फाटली पंचायत मिनिस्टरान मेळिल्लें की पंचायतीक आमी जिल्हा पंचायतीक पावर दिवपाक शकना. तेन्ना आमदार जे आसा 40 ते 60 करपाक जाता, पूण जिल्हा पंचायतीक पावर दिवपाक शक्य ना. म्हणून आमच्या कांय मेंबराक हें वायट दिसलें. म्हणून तेणें एक आपली पडतडक हांगा व्यक्त केली मिटिंगेक. त्याच बरोबर हांव सांगपाक सोदतां काँग्रेस आसूं वा बीजेपी तांणी सदांच झेडपींचेर आडनदर केल्या म्हणून झेडपी उलयले. फायल केले अमृत कन्सर्न वॉज द एडवोकेट फॉलो कोण आनी एक पार्ट कोर्टान गेले आमी इन द इयर 2008. आनी हायकोर्ट सरकार सांगता आमी पावर दिलाय, ऑफिस दिलाय, स्टाफ दिलाय, फंड दिला. पूण जे फंड ती आमी आमचे हक तो सांगता ते भाशेन 73rd अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन प्रमाणे आमचे सब्जेक्ट्स जे आहाय फंड्स, फंक्शन्स, फंक्शनरीज हे तुम्ही आमकां दिवपाक जाय ते अजून डिवॉल्व जावंक ना. आमी 100% मागनात दोनी कडल्यान, पंचायती कडल्यान 100% मागनात किंवा आमदारा कडल्यान 100% मागनात. तुमी आमकां तातूंत 10% दियात, आमी तातूंत सॅटिस्फाय आहात. आनी त्याच प्रमाणे आमकां वाडीव फंड दिवचो, आमी समाधानान आमी काम करतात. प्रुडंटा खातीर सावयो डायस. घेवया एक ब्रेक.